नमस्कार, माझे नाव अक्षय साळगावकर आणि माझ्या वांगडा आहा विनय बोटे, अरविंद ठाकोर, प्रदीप शेट्ये, उदय हिरवे, दामोदर मडकयकर आणि अर्चित डिसोजा. व्हिडिओ काडपाचो उद्देश कितें, हांगा आमी पळयतले हांगा गणपती पुजता अंसा भाटान, प्लस आमी कृष्णा पुजता, मागीर हांगा खूब क्रिसमस जाता, खूब तरेचे हांगा उत्सव जाता आणि आमचो हांगा मंडप आसा. जसो मंडप आमचो काडलो की हांगा लोक हाडून कचरो उडयता. ह्या खातीर आमी हो व्हिडिओ काडला. सांगपाचें म्हटल्यार आमी हांगा इतके काम करता, इतके साफ सफाई करता, सद्दां उठून आमी सारन मारता, सगळें करता, पण हांगा येवन हाडून कचरो उडयता. म्युन्सिपाल्टीन एक्शन घेवपाक आनी हांव मागता की म्युन्सिपाल्टीन हेजेर कितें तरी तोडगो काडपाचो आनी हांगा बोर्ड हाडून मारपाचो की हांगा कचरो उडोवपाचो न्हू म्हणून. हें हांव मागता आनी लोकांक मातशें सांगता की हांगा कचरो हाडून उडोवपाचो ना. सगळ्या लोकांक सांगता मातसो हांगा कितें कचरो उडोवपाचो न्हू, कित्याक हो धार्मीक जागो आसा, हांगा खूब तरेचे उत्सव जाता आनी हांगा गणपती पुजता, कृष्णा पुजता, क्रिसमसाचो उत्सव जाता, बरे हांगा प्रोग्राम जाता आनी हांगा हाडून असो कचरो उडयता. आतां रोखडोच क्रिसमस येवपाचो, आतां रोखडीच दिवाळी जाली, दिवाळी आमी हांगा सेलिब्रेट करता, पण हांगा कचरो आसलो. हांव मागता म्युन्सिपाल्टी कडेन की हांगा मातशें कितें तरी लक्ष घालचें, हांगा बोर्ड हाडून मारचो उडयता तांकां फायन दिवपाची आनी कोण हाडून हाडटा तांकां फायन दिवपाची. ते कितें रे नाकालें न्हू. म्हाजें नांव उदय हिरवे, आमचे वांगडी आसात हांगा, नांवां घेतली अक्षय साळगांवकारान. हांव वाड्या वयल्यान आमच्या कोण रहिवाशी आहात हांगासर ताका एकूच सांगूंक सोदतां, रिक्वेस्ट करता, म्युन्सिपाल्टीचे गार्बेजवाले व्हरपाक येतात ते कचरो व्हरपाक, तेन्ना तुमी हांगा उडोव नाका. कित्याक हांगा आमच्या वाड्या वयल्या भावांचे सगळ्यांचो कार्यक्रम जाता हांगासर. आतां हांव एकूच सांगूंक सोदतां, दुसरी गजाल म्हटल्यार मंडप घातलो जुलयान आनी आतां 2 दीस पयलीं काडला मंडप. 4 म्हयने तुमी कचरो उडोवंकूच ना. आतां कित्याक म्हणून उडयलो कचरो, कारण कितें उडोवपाक? कोण मेळका ना आतां घालपाक कचरो. दारांनी येता गार्बेज व्हरपाक, दारांनी येता. हांव म्हणटा एकूच सांगूंक सोदतां, हे आतां कोण आतां स्वताच्या घराचें काम केलां, हे कोणी तें हे म्युन्सिपाल्टी मातशी एक्शन घेवपाची आनी म्युन्सिपाल्टीन हांगासर शिफ्टींग एक मनीस दवरपाचो आनी ताका जाता तितली फायन दिवपाची. हे करता पळय हे बरोबर न्हू. ह्यो घरांतलो कचरो, रस्त्या वयलो कचरो न्हू. हांव म्हणटा कितें, सगळ्याक येतात ती, आतां येवपाक ती जाली सुरवात. घरा हे तुमी म्हाका सांग, आतां 4 म्हयने आमी हांगा मंडप घालूंक ना. 4 म्हयने मंडप आसलो हांगासर, पयरूच काडला 2 दीस पयलीं आनी ही कालच्यान सुरवात केल्या. हांव म्युन्सिपाल्टी रिक्वेस्ट करता आनी कावन्सिलराकूय रिक्वेस्ट करता, मनीस दवरपाचो हांगासर आनी ताका फायन दिवपाची. कोणीय उडोव, हांव सुद्दां उडोव, कोणीय उडोव न्ही, ताका ताबडतोब फायन दिवपाची. आनी अशें म्हणपाचें न्हू की बाबा ना आतां सोडटा, तें ना, सोमतें अंतस्पाट. आनी हे वर्सान वर्स करतात हे. ही गार्बेज उडोवपाची जागा न्हू, हांगा कार्यक्रम जातात. थँक्यू. शेटये, हांव एक अंसावाडान वॉर्ड नंबर 13चो एक हांगा रावता, वॉर्ड नंबर ह्या अंसावाडान वाड्यान रावता. पूण हांगा सदांच हे प्रोग्राम जालो, आमचे गणपती जालो काय परत हांगा कचरो उडयता, परत कृष्णा जालो परत हांगा कचरो उडयता, परत क्रिसमस जालो काय परत हांगा धार आसता. कावन्सिलराकूय त्रास जाता तो व्हरपाक कचरो आनी ते म्युन्सिपाल्टी गाडयेकूय जाता व्हरपाक, कित्याक सगळो कचरो चुडटा. कोणाची सगळे जेवणाचे सगळे घरांतले सगळे सामान आसता ते मातशें हांव म्हणटा आमच्या वाड्यार लोकांक सांगता की ही जी जागा आहा ती आमच्या बाबुशांनी जागा दवरल्या, आमकां सगळ्यांक प्रोग्राम करपाक दवरलेल्या आनी ते ओपन स्पेस म्हणून लोक सगळे जाग्यार सगळो कचरो उडयता. पूण हांव कावन्सिलराकूय सांगता की हांगा आमी 2 हांगा बॅनर मारलेले बोर्ड, कितें हांगा जागो कचरो उडोवपाचो न्हू म्हणून, तरी ते कोणी लोकांनी बॅनर काडले आनी परत तो कचरो उडोवपाक स्टार्ट जालो. पूण हांव कावन्सिलराक मागता की हांगा मातशी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आनी जे कोण कचरो उडयता तेंचेर मातशें तांकां फायन दिवपाचो, नाल्यार हांव अंसावाडा वाड्याकारांक सांगता की हांगा कोण रावता सगळ्याक तेणी हांगा चुरता, परत हांगा हे कचरो बी खंय उडोवपाचो न्हू, कित्याक आपल्या दारान रावपाचो. आनी म्युन्सिपाल्टीची गाडी डेली येता म्युन्सिपाल्टी गाडी, ते गाडयेर दिवपाचो म्हणून.
आनी इतकेच हांव रिक्वेस्ट करता आनी वाड्या लोकांक पांय म्हणून सांगता की ही जाग्याचेर कचरो उडोवपाचो न्हू. कित्याक आमी ह्या जाग्यार केन्ना लोक हांगा सांजे येवन बसता, कोण सांजे येवन रावंड मारता, आपले हातपाय मातशे हे करता, लूज करता, तांकां लूज बी करूंक मेळना, तेंची घाण मारता, ते बसना हांगा. पूण हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की वाड्या लोकांक की सगळ्यांनी हे कचरो मातसो हांगा उडोवपाचो न्हू. आनी आमी तर उडयत जाल्यार आमी फुडें आमी तेंची कंप्लेंट करतले. पळय हांगा थंय कचरे ढीग जाले म्हणून पळय हांगा सुद्दां कचरो उडयलेलो आसा लोकांनी. पळय हो गटार हांगा चुरता सुद्दां उडयली आहा पळय. परत परत गटार मुन्सिपाल्टी साफ करचो पडटा कित्याक आनी मागीर चॉकअप जाता. मागीर म्हणटा उदीक येयलें हांगा, आपल्या घरांत उदीक येयलें म्हणटा कोण म्हणून हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता की जी कोण झाडां कापता, कोण जी आपल्या माडावयली चुरतां काडटा ती आपल्या कंपाउंडान दवरपाक. आनी मुन्सिपाल्टी गाडी डेली येता हांगा, त्या गाडयेन डेली दिवपाचें हांगा. इतकी रिक्वेस्ट करता लोकांक. आनी लोकांच्या पांया पडटा की हांगा परत परत कचरो उडोवपाचो न्हू. ब्लॉक जातले म्हणटा बाबला आतां हांव तुमच्या वाड्यार येयलेलो आहा. आतां हो जे आतां गार्बेज कचरो वयता थंय आतां म्हापशान सगळ्याक पळयता हांव. आतां हें जाल्यार तुमचे सारके हांगा जे प्रोग्राम जातात, क्रिस्मसाचे जातात, चतुर्थीचे जातात, मागीर कृष्णा जातात, आतां थंय हाडून कचरो उडयला आनी तुज्या दारान तुज्या शॉपार तेजें कितें म्हणटा तूं? उडयता हे पळय अहेंच लोकांचें हें जालां. कित्याक आमच्या हिंदू लोकांक, क्रिस्तांव लोकांक बी कोणाकूच हें पडलेलें ना. पळय देवाचो जागो म्हणजे तुमी नितळ ठेवंक जावो मरे. हां असले हाडून उडोवप हें कितें? पळय ही अशी गार्बेज काडा आनी थेया मरे घरा कडेन. मुन्सिपालिटीच्यो येवन व्हरतात न्हू. आमचे कडेन कचरो नासता, आमी कितकोच कचरो दितात मरे तांकां. हां डेली येता मरे, दिया मरे. असले कित्याक घाण करून सगळे लोकांचें हें करतात आनी वयल्यान हितून जळारी हें तें जाता. डेंगू मलेरिया जावपाक हें कारण. कळ्ळें मरे? सुदरा. लोकांकूच बोटां दाखयतात आनी बेश्टे आपूण खुदतात तसलें करूं नाका. बरें हें करा काम. हे पळय चुट्टां आमच्या थंय उडयल्यान, नाल सोलून थंय उडयल्ले आहा. सोडना कितें नाका जाल्लें रे लोकां कडेन. ना असलें हें करूं नाका. देवाक तरी मान दिया, लोकांक दिवं नाकात. सारकें मरे? चल थँक्यू. हांगा कोण उडयला परत त्रास न्हू. अरे त्रास दुसरं कोण किल्लू नसतं मला पिल्लू नसतं.